सत्यवाक्तीन वाचून एडविन कुलासो पेट्रिधा तशेंच बुनिता रॉड्रिगीस जे देवाचे उपकार आपल्याक मेळ्ळ्या ते उणकून देवाक्तीन वाचता आनी हिल्ला डिकॉस्टा आपल्या कुटुंबाक बरी भलायकी मागून मागीर दातोनीचे मजतीन निमेस देवाक भेटयता तांचे बरोबर आमची मागणी तीन वाचते फुड्यांत आमी दवरता बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, बागयोत आंतोन एक त्यागी जिवितान जियेलो. देवाच्या मोगान बरोवन ताणें आपलें गिरेस्त गोराणें सोडून एक मोटवाशी जिवितान भितर सरलो. ताच्या जिवितान ताणें जायतीं विजमितां केलीं. मुखेल म्हणल्यार एकदां तो दर्या देगेर अनभवार्थ्यांक प्रवचन करूंक गेल्लो आसतना प्रवचन आयकूंक कोण आयलो ना. त्या वेळार ताणें एकसूरपणी शर्माव सुरू केलो. थोडो वेळ जायना फुडें सगलीं दर्यांतलीं नुस्तीं बोडकां वयर काडून आयकतात तें लोकांनी देखलें आनी लोक अजापलो. असल्यो साबार विस्मितां वरवीं आपलें आख्खें जिवितान बावार्थ परगटूंक तो काळजीदारपणी वावुरलो. भाग्यवंत आंतोन काळजीदार आनी बोळवंत मनीस. भावार्थाक लागून काळजीदार आनी बोळवंत जावंक आमचेशी राव सोमिया. हो विशय नियाळतना आमी आमचो भावार्थ ह्या पिडेच्या वेळार काळजीदारपणान दुसऱ्यांक परगटूंक बापाची कृपा आनी बळ मागुया. आनी जायती फावट आमी जेचेर स्वत मानतली पोरजां जावनी काळजीदारपणान आनी थिरायेन आमचो भावार्थ आमी जियेली ना. असले आमच्यो उत्सुकताय उडकून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसोणी मागुया. हांव पातकी सुरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून मागीर सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कुरातून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थना. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, तुम बावर्थ्यांचो सुवाड आनी आत्म्याचो गुंवळी तुजे शेळ्यांक उतरान चोरूंक आनी देखीन चलोवंक भाग्योन तातूंत पवित्र सोबेक तुवें दिलो. ताची विनवणी ताणें उतरान चुकयलोलो तो भावार्थ सांबाळूंक आनी देखीन दाखयलेली ती सर्गींची वाट धरूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता
आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. तोबिताच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हज्या दुकान हांव रडूंक लागलो आनी विलाप सोडून हांवें अशें मागणें केलें. सर्वेस्परा, तूं प्रमाणीक आनी तुज्यो कन्यो प्रमाणीकपणाच्यो. सगल्यो तुज्यो वाटो काकलूट आनी सत आनी तूं नितीवंत नितीदार आनी तुजे निवाडे सदांच नितीचे. देखून सर्वेस्परा, म्हजो उगडास कर, म्हजेर तुजी नदर घाल आनी म्हज्या पातकांक लागून आनी तुज्या दोळ्या मुखार नेणारपणान केल्ल्या चुकी पासत तशेंच म्हज्या पुर्वजांच्या चुकी पासत म्हाका खास लावूं नाका. आमी तुजेर पातक केलां आनी तुज्यो आज्ञा मोडल्यात. आमचे लुटून व्हरूंक तुवें निर्मिलें. गुलामपणाचे आनी मन्नाचे सुवादीन तुवें आमकां केलीं. आमकां तुवें शिंपडायलीं त्या सगळ्या राष्ट्रां मदें खोबरांचो, केबडांचो आनी केडण्याचो माल आमी जावंक तुवें निर्मिलें. तुजे कायदे आमी पाळूंक नात. ना म्हूण तुजे मुखार स्वता प्रमाणें आमी चलूंक ना. देखून म्हज्या चुकी पासत आनी म्हज्या पुर्वजांच्या पातकां पासत आमकां फावो ती खास्त लायताय तेन्ना तुजे निवाडे सारके. देखून आतां म्हजे सोरी तुका जाय तें कर. तुजे खुशे प्रमाणें म्हजो प्राण काड. ह्या संवसारांतलो भायर सरून परतून हांव मातयेंत वचूंक सोदतां. कित्याक चिंवचे परस मेल्यार म्हाका अदीक बरें. बेश्ट्योच म्हज्यो केडण्यो मस्कऱ्यो करतात. देखून भोव व्हड म्हजें दूख. सर्वेस्परा, तुज्या हुकुमान ह्या दुखांतलो हांव सुट्टलो म्हूण रावतां. सदांकाल हांवें जिवंक जाय त्या म्हज्या घरा म्हाका वचूं दी. म्हजे वेली तुजी नदर काडूं नाका. त्याच दिसा मिदयेच्या एकवाटाना गांवांत साराक रागेलाचे धुवेक अशें घडलें. तिच्या बापायचे चाकोनीन तिका अपमानली. तिका 7 फावटी लग्न केली आनी आस्मुदिवसान ह्या सगळ्याहून पाश्ट देंवचारान तिच्या न्हवऱ्यांक एका फाटल्यान एकाक तिचे लागीं घोव बायल कशी एकवटचे आदींच चिवेशी मारलेली. चाकोनीन म्हणलें, हय, तुज्या घोवांक तुवेंच जिवेशी मारले. तुका 7 घोव आसले आनी तांचे एकल्याचे पर्यान तुका एक तरी भुरगें जल्मूंक ना. तर तूं आमकां कित्याक त्रास दिताय? ते मेले देखून तांचे बरोबर तूंय मोर. तुका पूत ना म्हूण धूव पर्यान जल्मली पळोवंक आमी उरूं ना जावं. हें आयकून त्या दिसा ती खोंतींत बुडली आनी आपल्या बापायच्या वयल्या कुडांत वचून थंय गोळ घेवंक ती सोदताली. पूण तिणें आपणाच भितर म्हणलें, म्हज्या बापायची हांव एकलीच धूव. हांवें अशें केल्यार तो लजेक सांपडटलो आनी म्हाका लागून तो फोंडांत पावूंक खरो. हांव गोल घेना जाल्यार अदीक बरें. पूण म्हज्या जिवितान केडण्यो आयकुचे सुवातेर म्हजेर मन धाड म्हूण सर्वेस्परा लागीं मागल्यार चड बरें. ते फावटी तांचे दोगांयचे मागणें बरोबर मैमेवून देवा मुखार पावलें आनी दोगांयच्या गरजांक पावूंक देवान राफायलाक पाठयलो. देवाचें उतोर्णें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो सभाव, तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. म्हणया, तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला. म्हाका फटोवंक दिवं नाका. म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाका. तुजेर विस्वास दवरतात ती कदींच फटोवची ना. जी कोण दिल्लें उतर बेपरवेन मोडटात तींच लजेक सांपडटलीं. सभाव,
तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारो. सबाब, तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुज्या बळेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळांचो मोग मनांत दवर. म्हजे तोरणे पिरायेच्या पातकांचो उगडास दवरूं नाका. भगवन, माये मोगान म्हजो उगडास कर. सबाब, तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. सर्वेस्पर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन व्हरता. दुर्बलांक आपली वाट दाखयता. सबाब, तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्परा, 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 soy soy. सर्वेस्परा, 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 soy soy. सोमी म्हणटा, पुनर्जीवन कोण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. सर्वेस्परा, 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 soy soy. सर्वेस्परा, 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 soy soy. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका आसूं. सादुकी पक्षाचे मनीस पुनर्जीवनपण ना म्हणटात. जेजूशी येवन तांणी ताचे कडेन विचारले, गुरुजी, मोइजेसान अशें बरयलां, भुरगें बाळ नासतना कोण एकल्याचो भाव आपली बायलेक पाटल्यान दवरून मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे लागीं लग्न जावचें म्हूण आनी आपल्या भावाक सोसूत उपसूत उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो एकली बायले लागीं लग्न जालो आनी सोसूत नासतना मेलो. आनी दुसरो तेचे लागीं लग्न जालो आनी मेलो. ताकाय सोसूत जाली. आनी तसोच तिसरो. ते जिन्सां 7 जाण तिचे लागीं लग्न जाली, पूण भुरगें बाळ जालें ना. सगळ्या वर निमणी बायलूय गेली. तर 7 जाण तिचे लागीं लग्न जालोले म्हणटोच पुनर्जीवनपणान सगळीं नव्यान जिवन जातलीं तेन्ना तांचे भितरल्या कोणाची पोतीन ती जातली. आनी जेजून परती पाडून ताका म्हणलें, पवित्र पुस्तकां न्हय म्हूण देवाची पदवी तुमी नकळत देखून तुमी अशें चुकतात न्हय. मेलोल्यांतली नव्यान जिवन जातूच दादले तशें बायलो लग्न जायना. बगर सुर्गीच्या दिवदूतां सारकीं जातात. मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणान संबंदी पडून घ्या. अब्रामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हांव अशें देवान मोइजेसाक सांगलां म्हूण ताच्या पुस्तकांत जुलपुटाची खबर मेळटा थंय तुमी वाचूंक ना बी. मेल्ल्यांचो न्हय, बगर जिवी आसलेल्यांचो देव तुमी पळय चुकतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकांनी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, आयच्या वाचपांनी आमकां गोल लागशिल्ले संबंद मेळटात. पयल्या वाचपांत आमी तोबिताची खबर आयकुल्या. तो आपल्या जिवितांत निराशी जाला कित्याक ताची पती ताका खिण्टा आनी हाका लागून तो आपल्या जिवितांतलें दूख कितलें खोल हें अणभवूंक पावता. दुसरे वाटेन सारा, राखेलाची दूख, ती लग्न जातूच रोखडेच तिचे घोव मरतात आनी 7 घोव मेल्यात
आनी ती आपल्या चाकुर्णीच्या उणेपणांत आपलो जीव सोबूंक सोदता, पूण आपल्या काळजांत आनी आपल्या भावार्थांत जें कितें आपूण करूंक बेजा तें सारकेंय देवा कोकमान हें वळखून ती मागणी करता आनी ती राती ती वाचता आनी उपरांत आमी पळयतल्या कसो देव तांकां सांबाळटा आनी तांचेर आशिर्वाद घालता. शुभ वर्तमानांत एके बायलेची आमी गजाल आयकल्या. तिकाय 7 घोव मेल्यात, सगळे भाव, आनी शेवटी तिवूय मरता. आनी हांचे विशीं जेजूक विचार सादुकींचो, कित्याक सादुकी जिवंतपण ना म्हणटात ते, आनी ते आतां जेजूक फाशी घालूंक सोदतात आनी जेजू लागीं ते विचारतात, तूं पुनर्जिवंतपण आसा म्हणटा, म्हणटूच पुनर्जीवन जाले उपरांत तितूय कोणाची बायल जातली? हो जेजूक फाशीक घालपाचो प्रस्न. पूण जेजू शाणेपणान ताका जबाब दिता. पयलें म्हळ्यार जी कोण आमी मनशां जियेता आमी मरतल्या, कित्याक आमकां सोगटांक मरण आसाच. जी कोण पुनर्जिवंत जातात ती मनशां न्हय, ती मेल्या उपरांत ती सासणाक जिवी जातात. जसो देव सासणाक जियेता ताका मरण ना. आनी देव दादलो वो बायल न्हय, तो शुद्ध आत्मो. आनी जेन्ना मेल्लीं पुनर्जिवंत जातात तेन्ना ती देवाच्या जिवितान भितर सरता. देखून त्यूय जातात शुद्ध आत्मो, बुडव्या सारकी. ह्या नव्या जिवितांत दादलो आनी बायल, घोव आनी बायल, वो गरीब आनी क्रिस्त असले वेगळे चारनात. ती सगळीं देवाचे मोहिमेंत आनी देवाच्या आसण्यांत एक. आनी हे सोबून देवा लागीं आसचे आनी जेवचे सोबून इतले खोल आनी इतले खुशाल आनी जोयतीवंत ह्या संबंदाक आनी संबंद दुसरे नात. आनी हाका लागून आमी ह्या सासणीक जिवितांत जो सासणाक जियेता ताका आमी पळयला, ताका आमी घेतला, ताका आमी अणभवला, तो जेजू. ताचे सोबे हांगासर आसतना आमी खोल संबंदान जिवंक गरज. कित्याक हे संबंद जे आमी जेजू सोबे सांबाळटा आनी राखता, हे संबंद आमकां सासरीक जिविताच्या संबंदान एक करतात. हांगासर आमी घोव बायलां कशीं जियेता तेन्ना आवय बापूय कशीं, भुरगीं आनी आवय बापूय कशीं जियेता तेन्ना हे संबंद फकत आमकां एक उपाय, जांचे वरवीं आमी दुसऱ्यांक देवाचे संबंद जावन जे संबंद आमी सासणाक जियेतल्या, जे पवित्रतायेन आमी वाडटल्या आनी हे पवित्रतायेंतल्यानूच आमी सासणाक जियेतल्या. अब्राम, इजाक, जाकोब हांचो देव ते सोप मानताले. ते आमचे मदें आसले, ते मेले, पूण देवा बरी ते सासरांक जियेतात आनी ते तांकां अदीक सोत मानताले. आनी जेजू म्हणटा, हांव तांचे आदितान आसा आनी हांव सदां आसतलो. आनी हे जेजू सोबे जितले आमचे संबंद गोड तितलीच आमी भावार्थान गोड. वागेवन तातूंत आपल्या जिवितांत असले थिरायेचेर आनी देखून जे संबंद जेजू लागीं तो जियेलो, हे संबंद ताणें दुसऱ्यांक शिकयले आनी परगटले. सुरवातेच्या उतरांनी आमी ताचें उतर आमी ताचे विशीं आयकलां. तो मनशां सोबी जेजूची बरी खबर परगटूंक गेलो आनी ताणें जेजूची बरी खबर परगटली तेन्ना ताचें उतर आयकूंक कोण नासलो. आनी तो न्हंयचे देगेर वेता, थंय देवाचें उतर बरी खबर परगटता आनी नुस्तीं ताचें उतर आयकतात. देवाची विस्मिता आनी देवाची पदवी कोणाच्यानूच आडावंक जायना. देवान वागून नातुनीक एक हात्यार केलें, एक उपाय केलो, जाचे वरवीं ताचें उतर कितलें बुडवंत आनी तें कोणाकूय पावता हें दाखोवन. आमी क्रिस्ती भावार्थी कशीं असले भावार्थान जिवया. कोण भावार्थी ती भावार्थी जावया
आनी सासणाचे जिविताचे मोजरेंत सासणाचे जिविताचे एकचारांत आमी वाडून ताचो सदारचो एकल्याक आमकां आमी मागया. आमी उबी रावया. आमचो देव आमकां पावता, राखता आनी सांबाळटा. हे देवाचेर विस्वास दवरून आमची मागणी भावार्थान देवा फुड्यांत आमी घालूया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक ह्या पिड्याचे वेळार तांकां कुडी ओतम्याची गोठाय तशेंच भावार्थ परगटूंक लोकांक उमेद दिवंक बापाचें बोल मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी दयाळ बाबा, ही मागणी आमच्या गोंयांत जायतो लोक हॉस्पिटलांनी तशेंच कोवीड सेवे केंद्रांत मरणाचे तोळीर आसा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी हे पेरीक आसलेल्या मनशांक फावो ती वखदां तशेंच सवलत्यो तांकां मेळून घेवंक बापाची कृपा मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी दयाळ बाबा, ही मागणी ह्या पिडेच्या काळार जायतीं मनशां एकसुरपणी आनी भिरांतेन आपलें जिवीत सारतात. ह्या वेळार ती एकसुरपणाच्या बेसार जावन जैत व्हरूंक देवाची गोठाय मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी दयाळ बाबा, ही मागणी ही पिडा संवसारांत येवन एक आमकां पुरावो मेळ्ळा की मनीस कितलो बोलवंत जावन देवा शिवाय एक पान पुऱ्यान ह्या संवसारांत हालना. देव आमकां ह्या काळार कितें तरी शिकोवंक सोदता तें ओळखून घेवंक आनी एक नवो समाज घडून हाडूंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी दयाळ बाबा, ही मागणी बोबोगाड बापा, किरकोळ आमची मागणी आमी तुजे फुड्यांत दवरल्या. कोणवडेन आमच्या मागण्यांक कान दी आनी आमच्या गरजांक तूं पाव. तेच क्रिस्ता आमच्या सोनिया वरवीं. आमेन. मोजे हात घे, मोजे पाय घे, स्वीकार कोरावता कशे तुझो मोहिमो परगट करूं, शोको बरसो सगळ्यांक दिवूं. दोगांच बाबा सोड मोजे मीत राव तुका एकाडे. दोगांच कोमता सोड मोजे तुजेंच देखून खाशेले. अशा बाबा भयणीनो, हे मोचांनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जाल्यार प्रमाण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमच्या नाटकी कोविड सुबेच्या दबाक सर्वेस्पो मानून सर्वेस्परा सर्प उद्विदार आनी भोगवर्थ्या देवा तुझ्या भाग्यवंताच्या उगडासाक योद्न समर्पून तुझे थोरपण आमी उडकून घेता आनी तुजे मुखार सर्प उठून तुका उलो मारता आमच्या गोड्या खाल तुझ्या मोगांची येवून सासनाची सोडवून सोडूंक आमकां फावो कर तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात आय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक तीन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व काण्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो ताची सवय सगळी रचना नवी करून तुका बापा मानवली आनी ताच्या देवपणांत आम्हा समेस्तांक तुवें वांटो दिलो सैमान खरो देव तो तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपले रगत वारून संवसाराक ताणें शांती जोडली देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यान सासणीक जिविताचें कारण केलें तर आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां सांगात तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी परगट्टा पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान ओ सर्गीन तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय ओ सर्गीन तुका जय जय बापा गरज पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी घेयात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पणची तेच पोनीच्या वणसातोच ताणें काल्च घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपले शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रगताची खास नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारयतले हे म्हज्या उगडासाक आमी पयलो उद्गार म्हणून भावार्थाचो कूड परगटुया सुमया जेजू तुजें मरण आमी समोर उरताव तुजें पुनर्जन्मपण आमी परगटताव तुजे येण्याक आमी उतरयता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपडी उगडास करता आनी ह्या जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजू कूड आनी रगत जेवतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेल्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिपनेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळीं यत्निका वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाड पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीक मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची मागीर सांगाती तुज्या पुती भाग्यवन तुजे भाग्यवन धरून दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
Tia Gesù vorfi, Tia Gesù sagatha, Tia Gesù dai, Povitratmiancha ek podan, सर्वपोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका शासनाच्या शासना जेजू आमच्या सुरगुंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवले प्रार्थना ती घेऊन आम्ही बरोबर म्हणूया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र सा, तुझे राज येऊ, तुझी कृषी स्वर्गात सदा, तुझी संसारात जाऊ. आमचो दिसपटो गिरात जायचा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिताव तुझी आमची पातकां बरोस, आनी आमकां ताळणेत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतल्यान आमकां निवार. दया करून जिवितान सोंसकाय आमकां दी, सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमेश्वर उतरेकता. तर आमकां जे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुरय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पोतली आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणात. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतां कडेन तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजपूत चलयताय शासनाच्या शासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रति मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत अभिषेक बेता ती आमची जोडटी आनी खास साडीन आसा, पूण तुजेच काकुतीन आमच्या आत्मेक तशेंच कुडी भलायकी आनी अकोट. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटात. शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभाग. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना, देखून ओतपीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो गोड स्वरूप म्हाका कधीच निर्मू नाका. आमेन. Kitlo mowa
सर्व पदवीदार देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या. बागेवन दातोनीची देख आमच्या दोळे मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करून आनी मोगान आनी सुडसुडाई आमच्या बाबा भयणांच्या गरजांक पावूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव, बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आपलो आशिर्वाद घालून आमीन. वचून यात. क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बळ उपकार. भाग्यवंत तातूंत मागणे. भाग्यवंत तातून तुज्या नांवान आनी तुजे विनवणेन देवान केल्ली विस्मिता आयकून व्हडा परमर्शान हांव तुजे फुडें येता आनी तुजी दोळ नदर म्हजेर घाल म्हूण कालतेपणी मागता. नोमान तुका भाग्यवंत तातून निर्मोळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जाणवाईच्या सागोरा, नोमान तुका देव मोगान पेटलोल्या शुभ वर्तमानाच्या दरून तुका. म्हजें जिवीत नितळ निर्मळ कर, म्हजें मन जाणवाईन भर, म्हजें काळीज देव मोगान पेटय आनी देवाचें उतर सर्व भोंवती म्हज्या कुरण्यांनी पुरगोटूंक म्हाका शिकय. भाग्यवंत तातून दुखेस्तांच्या बुजवंडारा तुजी दोळ नदर म्हजेर घाल आनी पळे म्हजे दोळतीर आनी उपद्रे, हुस्के आनी कोती, भिरांत आनी आकांत. तुजे विंगीत आसलेल्या बाळका जेजू म्हजे गरजो उक्त्यो कर आनी म्हाका उपकार मेळून घे. तुका जाय तें हे वेळार माग. भाग्यवंत तातून तुज्या फुड्यान दवरलेल्या गरजांक कान दी आनी म्हज्या हुस्क्या कोतींतलो म्हाका निवार. देवाचे इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उचेर ओळखून घेता आनी म्हजें कोती बरीत काळीज तुका उक्तें करता. आनी तुजे विंगीत आयलोलो तोच बाळूक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका भोगसणें दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याचे देणेनी भरतलो म्हूण आस्त बाळगिता आनी बोरमाशान रावता. भाग्यवंत तातून पिडेमुतांक भलायकी मेळटा, आडकुड्यांक सांपडलेल्यांक खातात, तोटे बांगडे बरे जातात, दुर्याचें मोड थंड जाता, सगळीं पेरिगानां जातात, सगळे दिसलेले आनी गुपीत आसलेले दुस्मान दुस्पडटात, उज्याच्या दोन खांबीच्या पेरिगांतले निवारतात आनी सांडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. शिकी सगळे उपकार तुज्या अजापांच्या पदवेच्या बोडान मेळटात. उचोऱ्यांच्या भाग्यवंत तातून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणनाय, पूण सदांच पावूंक तूं राजी आसा. तर तुजे पदवीदार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मळकाय आनी कणवाडाय, तोंडाय आनी शांतताय, ल्हानविकाय आनी सुसलीकाय, कालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतरां काल चोर. आमच्या बाप सायबाक, आमच्या बिस्म सायबाक आनी सगळ्या बिस्मांक आनी देव मुणयाऱ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गवळीते जावं आनी तांच्या हातांत घातलेल्या शेड्यांक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलून तांकां मजत कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं भाग्यवंत तातून आमचे बसून.